राष्ट्रीय खेळांच्या सदतीसाव्या सर्तीतली बॅडमिंटन खेळा सर्त बिरेस्तारा सावन सुरू जाली. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंता वांगडा खेळां मंत्री गोविंद गावडे आनी हेर आमदारांनी बिरेस्तारा बॅडमिंटन सर्तीचें उक्तावण केलें. राष्ट्रीय खेळां सर्त 26 ऑक्टोबराच्यान सुरू जावपाची आसली तरी बॅडमिंटन आनी तरसाद चलोवप अशे दोन खेळां प्रकार राष्ट्रीय खेळां सर्तीच्या अधिकृत उक्तावणा पयलीं जातले. सर्तीचें उक्तावण करतना मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत, खेळां मंत्री गोविंद गावडे, आमदार जेनिफर मोन्सेरात आनी कृष्णा दाजी साळकारान बॅडमिंटनाचो घोस्त काडलो. 37 नॅशनल गेम्सचो आज पयलो स्पोर्ट्स बॅडमिंटन आज श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमान इनॉग्रेट केला. म्हजे बरोबर आमचे खेळां मंत्री गोविंद गावडे, मॅडम जेनिफर मोन्सेरात, दाजी साळकर, बाकीचे सगळे आनी स्पोर्ट्स एन्थुजिस्ट, आयओई आनी आमचे विशेश करून स्कुलाचे भुरगे सकाळी 8 वरांचेर स्पोर्ट्स पळोवपा खातीर ते हांगासर आसा. म्हाका दिसता सगळ्या वेन्यूचेर इव्हेंट, सगळे इव्हेंट पळोवपाक अशाच पद्दतीन ही गर्दी गोंयकारांची आसतली. आज खूब खोस भोगता. गेली 10 वर्सां जे गोंयकार वाट पळयताले नॅशनल गेम्स जातले, ताजें आज इनॉग्रेशन करता आसतना म्हाका खूब आनंद जालो. निश्चित रित्या 37 नॅशनल गेम होस्ट करपा खातीर ज्या पद्दतीचो एक वातावरण गोंयांत तयार जाला, सगळे जाण वेगवेगळ्या वेन्यूचेर सगळी कडेन सगळ्यांचें स्वागत करपाक आसा आनी आयज सुरवात जाली, 9 नोव्हेंबर पर्यंत अशाच पद्दतीचें एक स्पोर्टी वातावरण सगळ्याक उरतलें. सर, तुम्ही बॅडमिंटन गेम जर प्ले केले, कसो एक्सपिरियन्स आलो सर? ऑफकोर्स, इनॉग्रेशनच्या गेमींक आयलो म्हटल्या उपरांत आमी चौगाय जाणां बॅडमिंटन खेळ, including the madam, so it is an good. म्हाका दिसता डेली खेळप, fit India movement, honourable prime minister Narendra मोदीजीची campaign आसा. आपल्याक जर फीट दवरतलो आसत जाल्यार मोबायलाचेर खेळप न्ही, ग्रावंडार खेळप गरजेचें आसा. It is my message for all the youth to play on ground. Goa 365 खातीर विन्संट रोजारियो, मनीष परब आणि निखिल जल्मी.